फुडल्यान आयलेलो कितें सांगपाचें? ना हांव येयल्लो म्हाजें एक काम आशिल्लें एक्चुली वदूळ येयल्लो काम जालें तशें भायर सरलो तुमी गावले सांगा कितें उलोवपाक जाय. सर प्रेजेंटली आमच्या गोंयांत जो मेन विशय आसा आनी गरम म्हणटा तो विशय रामा काणकोणकराचो एरेस्ट जाल्लो आसा हेचेर तुमचे कितें विचार आहा? विचार कितें करपाचें आसा तेचेर विचार की ज्युडिशरी जें कितें आसा तें घडटलें न्ही तेचेर हांवें आनी कितें उलोवपाक जाय आसलें. अशें आयकपाक येयला की रामा काणकोणकरान एक स्टेटमेंट केलेलो आमच्या गोंयच्या सीएमाचेर तेजेर सीएमान कडक निर्णय घेतले बट एक असो स्टेटमेंट सांकवाळे पंचायतीन सुद्दां जाल्लो तेजेर खंयसर आजून कितें एक्शन घेवंक ना हेजेर तुमचें कितें मत आसा? हेजेर हांव ऑलरेडी उलयलेलो आसा की अशें जे कोण वक्तव्य करता तर त्या लोकांक अरेस्ट काय करपाकूच जाय कारण असले स्टेटमेंट हे कोणाकूच बरोबर ना. फाल्यां जीव घेणे स्टेटमेंट्स आसा फाल्यां कोणाचो जीव सुद्दां गेलो जाल्यार तुमी फाल्यां पुलीस यंत्रणेकूच जबाबदार दवरतले. सो म्हाका दिसता ज्युडिशरीन आनी सरकारान हेजेर इमर्जन्सी एक्ट करपाची गरज आसा. तुमकां दिसना की तेंचे पेरंट्साक मेळपाक दिवपाक जाय आशिल्लें खंय तरी तांकां सांगनासतना तांकां मडगांव व्हेलें आनी थंयच्यान आय एम नॉट अवेर अबाउट इट खंय येयलें म्हाका खबर ना हांव आतांच येयला न्ही हांवें सांगलें की हांव म्हाज्या एका कामाक आशिल्लो सो आय जस्ट कंप्लीट डेट. ना तुमकां कशें दिसता की एक जर आमी एक मनापासून जर विचार करीत तर जे तूं उलयता तें बरोबर आसा मनापासून विचार करीत जाल्यार आनी अशें आसपाकूच जाय आनी कदाचित आसतलें बी आय एम नॉट अवेर म्हाका खबर ना. आतां शैलेश बाब एक आनीक प्रश्न इथं वन सायडीड गोंय थंय सांकवाळे ते प्रकरण जाल्लें थंय हांवें सांगलें मरे अशें जर कोण स्टेटमेंट करता जाल्यार तांकां अरेस्ट हें जावपाकूच जाय. पूण तो अजून जावंक ना जावपाक जाय डिमांड आसा न्ही म्हाजो लोकांनी करचो डिमांड आनी तेज्या पयलीं तेणी स्टेटमेंट हो काडलो कित्याक हेजेरूय लक्ष घालचो. जर तो संबंध व्हिडिओ जर तूं पळयत तर अशें दिसून येता की तांकां खंय 3 म्हयने जाले पंचायतीन पेमेंटूच केलेलें ना. तेणी जे आपले ग्रिवियन्स जे थंय मांडटालो पळय तेतून ताका एक तें फ्रस्ट्रेशन जाल्लें आनी त्या फ्रस्ट्रेशनाच्या आदाराय भोवतेक तो स्टेटमेंट दिला आसतलो. विचार कर न्ही 3 म्हयने जर तुमी लोकांक पेमेंट दिना जो गार्बेज उखलता ताका लेबर लागता डिझल लागता JCB आसा म्हणटा तो टेम्पोज आसा म्हणटा तो लोकांनी खंयच्यान पयशे मॅनेज करपाचे. जेन्ना तकलेच्या वयर वयता म्हणजे तकले वयल्यान जेन्ना उदक वयता तेन्ना कदाचित पंच मेंबराच्या अगेन्स्ट असले स्टेटमेंट येता. आमी ह्यो गजाली खुबशे पंचायतींनी पळयला ते कोणाक पेमेंटूच टायमार करिना. हाऊस टॅक्स टायमार घेता बाकीचे टॅक्सीस टायमार घेता पूण जे गार्बेजवाले आसा पळय तेंचे पेमेंट बी हे लोक टायमार करिना तेन्ना कदाचित असले स्टेटमेंट बी येवं येता. पण हो आतां म्हणटा तुमी एक फ्रस्ट्रेशनान केला आसतलो ताणें म्हणून हेज्या पयलीं त्याच हेणें मायग्रंटान आनी एकट्याचेर सांकवाळच्याच मनशाचेर हात घातलेलो सो तो अजून डेंजर आसूंक शकता न्ही. सी सच दीस आर हेका आमी एंटी सोशल अलायमेंट्स म्हणटा. दीस अलायमेंट शूड बी ऑलवेज बिहायंड द बार. म्हाजो अजुनूय हो डिमांड आसा. अशें जर कोण डिमांड बी जर करता अशें जर कोण एक्ट करता जाल्यार तांकां जेली जावची. हांवें काल तुमच्या बायटान सुद्दां स्पेसिफीक केलां हांकां भितूर हे उडोवपाकूच जाय तेंची एक्च्युअल जागा ती. कारण ह्या लोकांक जर अशें जर सोडलें न्ही तांकां संवय अशी लागतली फाल्यां ते कोणाकूच भिवचे ना. आतां हांव तेजेर वक्तव्य करिना तो गोंयकार काय भायलो तो गोंयकार आसूं किंवा भायलो आसूं कोणाकूच अधिकार ना असले शब्द यूज करपाक. म्हाज्या नजरेन कायद्याच्या नजरेन हे गुन्हा आसा हो आनी पनिशेबल ऑफेन्स आसा हो. अकॉर्डिंगली पनिशमेंट हे गावपाकूच जाय. शैलेश बाब आतां तुमकां आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन तशेंच रामान आउट ऑफ आसूंक शकता म्हटलें हांवें आसूंक शकता म्हटलें. आतां बाकीचे म्हाका खबर ना तेजे पयशे दिवंक ना म्हणून तेणी फ्रस्ट्रेशन काडलें न्ही आतां हें म्हाका खबर ना कित्याक. थँक्यू.